मोगाच्या बाबणानो आमचो डायनामीक MLA मिस्टर वीरेश बोरकार सध्या स्विडनाक आहा आनी सकाळी इतलो पावस पडटा आसतना सकाळच्या 9 o'clock तो भायर सरलो आनी आतां ऑलमोस्ट 1:30 जाले अजून पासून आमी भायरूच पावतात तो कौन्सिल कशे हँडल करता ते पळोवन येयलो तो तेच भाशेन तुमचे पुलीस स्विडनाक कशे कंट्रोल करता तेंय तो पळोवन येयलो तशेंच आख्खे स्विडनाक CCTV कशी मॉनिटरायज जाता तेंय तो पळोवन येयला सांजचो आमचो आनीक प्लॅन आसा आतां उरलेली खबर तुमकां मिस्टर वीरेशूच सांगतो देव बरो करूं आमचो एंटनी आनी बाकी सगळे आमचे वांगडी आयज आसा काल रातचो वेळाचेर आमी UK पावलो हिथ्रो एअरपोर्टाचेर लँड जाले नंतर सगळ्यांनी गोंयकारांनी आमकां वेलकम केलो आनी तो वेलकम इतलो उमेदीचो आसलो की अजून पर्यंत म्हाका सारकी उमेद भोगता तशेंच आमी पळयता की जेन्ना UK आमी येयले आमी एक सगळ्यांक सांगलेलें की आमी स्टडी टूर म्हटल्यार शिकपाक लागून कितें चल्लां UKन कशें सिस्टम आसा मॅनेजमेंट कशें आसा हें अंडरस्टँड जावपाक लागून करतले कालचो राती आमी जावन आयज सकाळच्यान जो आमकां प्लॅन आवट केल्लो तो प्लॅन आवट घेवन आमी फर्स्ट विजीट जी आसली ती सकाळची स्विडन हांगा स्विडन कावन्सील आसा ते कावन्सील एंटायर कशें कावन्सिलाचें सिस्टम आसा कसो चलता आनी तेंचो लिडर ऑफ कावन्सील तेका भेट जाली तेका मेवले आनी तेजे कडल्यान जाणून घेतले की कशें तेंचें सिस्टम चलता तो तशेंच जो तेंचो CCTV इन्स्टॉलेशन आनी 1200 ऑल अक्रॉस स्विडन CCTV चलता तो आमी कंट्रोल रूम ऑपरेटींग कंट्रोल रूम पळयलो आनी थंय कशें तेंचो सिस्टम चलता क्रिमिनल एक्टिविटीज कश्यो मेंटेन करपाक शकता आनी कशें तेंकां ते मॅनेजमेंट करता हें आमी जाणून घेतलें तशेंच तेंचे पुलीस ऑफिसरां कडेनी मेळोन तेंचे कडेन विचारलें की कशें तुमी कसो ट्रॅकिंग दवरतले कशें तेंकां रिलेशनशीप मेंटेन करता कम्युनिटी बिल्डींग कशी करता हें सगळें आमकां तेंच्यान सांगलें आतां फुडें जेन्ना आमी पळयता की ट्रॅफीक मॅनेजमेंट सिस्टमूय तेंचो आमी पळयल्लो आसा तशें बाकीचो सॅक्टर जावं गार्बेज ट्रिटमेंटाचो कितें सॅक्टर आसा हेजे बाबतींत आमी उलयल्या पण इन बिटवीन आमी तेजे विजीटूय करतले गार्बेज सॅक्टर आनी इवनिंग टायम आमचो जो आसतलो तेन्ना आमी हेल्थ सॅक्टर हेल्थ सेंटर जे आसा ताका विजीट करतले तशेंच बाकीचे जो एड्युकेशन सॅक्टर आसूं बाकीचे सॅक्टर आसा इंडस्ट्रियल सॅक्टर्स जे आमच्यो क्लिनींग मिटींग्स लायन्ड अप आसा आनी सगळ्यांचो एक बरो प्रतिसाद आमकां मेळटा डिफरंट एरियान आयज सद्याक आमी स्विडन आसा आनी स्विडन सेंट्रल टाउनान आमी जो एरिया आसा थंय आयज विजीट्स केल्ले थोडे आमचे गोंयकार जे फॅमिलीज आसा तांकां मेवले आनी तशेंच बाकीचे कडेन आमी पावतले हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन परत एकदां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की तुमी म्हाका हांगा इन्वायट केलो आनी तुमचे इन्वायटाक घेवन आमी हांगा येयल्ले आसा आनी सगळे कडेन पावता सगळे डिफरंट एरियेन आमचे गोंयकार आसा तुमचे कडेन आमचो जो शेड्यूल आसा हो ऑलरेडी आवट जाल्लो आसा आनीक कितें आसा ना आमी आवट करतले खंय खंय तुमकां मेळपाक जाय ना तुमी आमकां मेळचें आनी हेच आमची प्लेजंट मॅसेज गोंयकारांक एकटे घेवन आनी एकटे फुडें वचपाक ही मॅसेज आमी पावोया परत एकदां सगळ्या आमच्या गोंयकारांक देव बरें करूं आनी अशेंच आमी एकजूटपणान रावया उजो